thanks to you, settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. संस्थान भगवतीची मलकळी असं बघे तेंच्यानी आमचे वर्ल्ड रिकॉर्ड केलो जो अब्दुल कलाम रिकॉर्डान आम्ही वर्ल्ड रिकॉर्डान हे जाले त्यांना तांकां ते नाव मेळ्ळें आमचें सो तेंच्यानी आमकां आपयलें आनी येदी व्हडली रांगोळी घालपाक जाय म्हणून सांगली आनी आमचें भाग्य की आमी येदी व्हडली रांगोळी जी घालता ती आमचे श्रीराम प्रभूची सो आमकां दिसलें की तें एक आमकां फुडले नेटान अशें करचें एक ताकद कशी मेळ्ळी आनी आमी सगळ्यांनी मेळून आमचे प्रमोद नार्वेकर उमेश नायक मागीर अर्जुन नायक विकास फडते दर्शन नायक आनी आमची स्टुडंट्स सगळे सुरज केरकर सो हे अशा प्रकारचे तुम्ही आणि खंय रांगोळी घाल हय आम्ही आमचे रवींद्र भवन साखळी हांगा घातलेले आसा तितून भगवान श्री रामचंद्र मागीर आमचे प्रायम मिनिस्टर मोदी जे आसा आमची जे हनुमान जे आसा अशें तेंचें ध्यान केल्लेलें आमी तशें घातलें सगळें क्रिएशन करून घातलेलें आसा आनी तें क्रिएशन आमचे भुमेश नायक हेंच केल्लें आसा सो ते पद्दतीन आमी ते मांडले ते सो तो आमचो एक रिकॉर्ड कसो जालो आसा आनी हिवूय आमची व्हडली रांगोळी आसा सगळ्यांनी प्रयत्न करून आमी तें केला सगळी ताकद कितें आसा सगळें तें आमी देवानूच दिल्लें आसा आमी फुडें सो ही कितली म्हणजे सायज कितें आसा ही रांगोळीची सादारण 12x8 सो कितले वेळ लागलो तुमकां आतां ही रांगोळी आतां तुमी सकाळच्यान रांगोळी करता पूण आनीक कितलो वेळ लागतलो सादारण टोटल एक सादारण 12 तास तरी वता आतां आनीक एक 4 तास तरी वतले सो आतां कितले जाण तुमी ह्या टिमींत आसा आतां आमी सध्या 7 जाण आसा सो सियामाचोय तुमकां बरो सपोर्ट आसा हय आसा आनी अकॉर्डिंगली तुमी काम करता सो ही 3D रांगोळी अशें म्हणिल्लें आसा हय सो कशें कितें 3D कशें कितें 3D संदर्भान थोडेशें हय 3D म्हटल्यार फाटल्यान बॅकग्रावंडान डॅप दिवन तेका 3D डायमेंशन जें आमी लायव्ह पळयता तशें दाखयता पळय तेका 3D डायमेंशन आनी क्रिएटिविटी म्हणजे एक धनुष्य घातल्या ती डॅप सावळी दिसपाक जाय तेन्ना ते 3D इफेक्ट येता बेश्टी फ्लॅट घातल्यार ते 2D जाता सो तेजो डिफरन्स आमी दाखोवन ते 3D इफेक्ट दिता सो आतां तुमी सगळे डिग्री होल्डर आसा काय अशें नॅचरल थोडे आसा ना आमच्या भितून एकलो डिग्री होल्डर आसा तो दर्शन नायक बाकी सगळे बॉर्न आर्टिस्ट ओके पारंपारीक घरा कडली ही तुमची कला की हे तुमची तुमीच आत्मसात केल्ली आत्मसात म्हणजे तसे प्रमोद नार्वेकर विकास फडते पहिली वताले त्यांचे पळोवन हांव शिकलो माझ्या नंतर अर्जुन नायक भुमेश सुरज सो तुम्ही ह्या संदर्भात तुम्ही युवा कलाकारांक किती संदेश देऊ सोदता युवा कलाकारांक संदेश म्हणता तो एकता जर असाल जाल्यार खंयची मोठी गोष्ट करपाक शक्य जातात म्हणजे युनिटी असपाक जाय खंयची व्हडली गोष्ट आमी सहज साध्य करू शकतात